Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. वास्कोच्या supreme हॉटेलान मुस्लीम मोर्मुगांव मुस्लीम पीस कमिटी हांच्यांनी एक स्पेशल इफ्तार मिटींग दवरली आनी तातूंत भितर सगळे चारूय तालुक्याचे आमदार म्हणजे मोहीन गुदिन्हो, कृष्णा साळकार, आंतोन वास, संकल्प आमोणकर आनी बीजेपीचो जो मायनॉरिटीचो स्पोक्स पर्सन आसा उर्फान मुल्ला तांकांय आपयल्लो आनी तांचे हे एफर्ट्स जे आशिल्ले is just to spread communal harmony and peace between religions in port town. जेन्ना आमी मोहीन गुदिन्हो, दाजी साळकार हांचे कडेन उलयले तांच्यांनी एकूच सांगलां की गोंय हें सदांच पिसफूल आशिल्लें, सगळे धर्माचे लोक एकामेकाक मेळटाले आनी सगळीं फंक्शनां फेस्टिवल जी आसा एक बरोबर रावन करताले आनी तशेंच हें कंटिन्यू जावंक जाय आनी there should be no disturbance in any kind of peace in Goa अशें तांचें म्हणणें आसा. आज बहुत खुशी की बात यह है कि इफ्तार कमेटी ने जो आज प्रोग्राम रखा है इसमें दिखा के दे रहे हैं कि हम सब एक हैं, हम हिंदू मुस्लिम से सब भाई भाई हैं, हम लोग उनके त्यौहार में जाते वो हमारे त्यौहार में आते, ऐसा कुछ भी नहीं है गोवा के अंदर। बस हम लोग सब ऐसे मिल के हैं कि एक दूसरे का दर्द हम जानते हैं। तो लेकिन ये जो कुछ आवाज़ जो बीच में हुआ बहुत गलत हुआ, लेकिन इंशाअल्लाह ये नहीं होगा और आगे हम लोग सब मिल के रहेंगे, भाई भाई हर एक के दर्द दुख में मिल के रहेंगे। आज ये मुस्तार पार्टी में सब लोग हिंदू मुस्लिम सब हमारे एमएलए भाई मोविन गुदिन्हो आए हुए हैं, दाजी सालकर आए हुए हैं, एंटोनी वाज आया हुआ है और हमारे इरफान मुल्ला आया हुआ है। ये इससे दिखाई देता है कि हम गोवा के अंदर सब मिलकर साथ मिलकर काम करेंगे और मिलकर रहेंगे, ऐसे कुछ गड़बड़ होने नहीं देंगे जिससे कुछ लोग अफवाह उठा के ऐसे गलत काम कर रहे हैं। इसके लिए हम लोग को रिक्वेस्ट है कि सब लोग हम लोग मिलकर रहें, भाईचारा कायम रखें। बस यही मेरी दुआ है, अल्लाह ताला सबको मिल के रखे और सबको कामयाब करे। आनी हांव समजता हे आमी दिता आसतना आमी बरे भाशेन फॉर the healthy growth हे बरो संबंधान सगळे जाता, तुमी जाणा is not palatable but I want things to improve. म्हाका हेज्यान बरे आमचे गट संबंद जाल्ले जाय. इरफान मुल्ला मानतलो हांवें कितें म्हणलां तें सारकें म्हूण, कित्याक म्हाकाय जाय हे संबंद सगळे आख्ख्या समाजाच्या लोकांक आमकां बरे भाशेन जोडलेले जाय. पयर 100 meter so that their graveyard is not affected. तेणी म्हाका आज सुद्दां आश्वासन दिलां. Let us see end result कितें जाता, but I feel they will do it. Why what for I have done it? Protect your sentiment. I will fight till the last. Even before coming here, I told them, and they have assured me. I hope it materializes. I will be the happiest person. 600 meters केल्यार तुमकां व्हडल्यांतलो व्हडलो रिलीफ मेळटलो. भोंवपी हांवें खूब कश्ट केला तांकां लागून, पूण हांव म्हणटा संबंद बरो जोडपाक जोडला काय ना कशें कळटा? बॅलेटाचेर कोण चिटींग करपाक शकना. हांव म्हणटा हें गोड गोड गोडशे बीन आमी खाता ते गोंयकार केन्ना दितले? मायनॉरिटी कम्युनिटी केन्ना आमकां? म्हाका जाय ती फुलां दिली, फुलां खरें खूब खुशी जालो, पूण हांव चड खुशी जातलो जेन्ना it will translate real support, मना पासून support, it will become vote toward Bharatiya Janata Party. आज इंडिया ही युनिटी इन डायवर्सिटी म्हणटा आमी, आनी सगळे समाजाचे सगळे जातींचे लोक हांगा सगळे रावतात आनी एका बरोबर रावतात, म्हणून इंडियाक एक युनीक कंट्री म्हणटा. ताजोच हो एक प्रत्यय आसा. प्रत्येक समाजाचे म्हणजे क्रिस्तांव भाव हांगा हिंदूय आसा आनी मुस्लिमूय आसा, सगळे एकठांय येवन इफ्तारी आमी सेलिब्रेट करतात. तांच्या ह्या फेस्टिवलाक आमी आतां आमची दिवाळी आसल्यार ते येतात, एकचारान आमी रावचें आनी अशेंच फुडें सरचें हीच एक message. Goa is a place known for its communal harmony. सगळे आमी गोंयकार एकवटान रावता, आमी केन्ना धर्म मानना, जात मानना, कात मानना, आनी स्वता गोंय एक उदाहरण कशें जाल्लें आसा आख्ख्या देशाक आनी आख्खे वर्ल्डाकूय. म्हणून सगळे लोक गोंयान येवपाक तांकां खूब खुशी भोगता की असलो असलो जागो ना म्हूण. In fact they call it one of the best places in the world. कित्याक म्हणटा? कम्युनल एम्युनिटी लागून. कित्याक म्हणटा? बरे लोक आहा. कित्याक म्हणटा? लोक एकामेका कडेन मोगान बरो वेव्हार करता, एकामेकाक प्रेम करता, एकामेकाचे फेस्तां वयता, एकामेकाचे प्रोग्रामां वयता आनी केन्नाच भेदभाव करना. आमी हें सदां कायमचें सांबाळून दवरपाक जाय आनी ताका लागून हे ओकेजांव इफ्तार पार्टी सारकें दवरता. आनी हिंगा तुवें पळयलां सगळे तरेतरेचे लोक आहा, तेंचेच कम्युनिटीचे लोक ना, आमी येयल्ले आसा, बाकीचेय लोक आसा. आमचे हिंगा दोन आमदार आसा म्हजे बरोबर, दाजी साळकार, एंथनी वाज. तें कित्याक जाता? एकूच कारणा लागून की आख्खे गोंयांत आमी असले वेगळोजार मानदीच ना आनी एकवटान रावता. अशेंच आमी फुडारा रावचे. वास्को कॅल्क्युलेट मिडिया खातीर विक्रांत नायक.